हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं
हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं हरिवल्लभायै नमः। ॐ श्रीं
वल्लभाय